तीन दिवसाची असेंब्ली सेशन आजपासून 3 दिवसाचे बजेट सेशन सुरू जाता आणि प्रामुख्यान पयले 2 दीस आसा न्ही गव्हर्नरचे भाशण जे फाटले सुरू जाल्ले ताजेर चर्चा जातली आणि त्याच बरोबर तिसरे दीस आसा न्ही म्हणजे 26 तारखेर आमचे माननीय मुख्यमंत्री बजेट मांडले त्यामुळे हे सेशन बरें सोडीत जावचें ही अपेक्षा की विरोधकां कडल्यान आमकां अपेक्षा आसा आनी सत्ताधारी जे आमचे जे रुलिंगाचे जे लोक आसा तांचे कडेन अपेक्षा आसा. सर तुमचे लास्ट सेशन स्पीकर जावपाक शकता तशें कितें आसा अशें कोण म्हणटा तुमच्यानी चालेल न्हू कॅबिनेट रिसिबल तुमचे अरे तुम्ही हांव जे पयर हांवें जे विशय केल्लो आसा न्ही ते तुमी म्हणजे खंयच्या ना खंयच्या तरी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान कोण कोणाचें नांव येता की तुमीच प्रश्न म्हाका उपस्थित केलो आनी तुमच्याच प्रश्नाचेर हांवें उत्तर दिलें म्हणजे हांगा वेगळें कितें हांवें कितें केलां अशें अशातलें भाग ना. रिशफल जावपाचें आसलें म्हणून 3 दिसाची असेंब्ली तो पक्षाचो निर्णय तो मुख्यमंत्र्याचो निर्णय म्हणजे जर म्हजे सारकें जर समजा म्हणजे पक्षाच्या वेगवेगळ्या स्तराचेर काम केल्लें आसा हाजे वेळेला मंत्री म्हणून काम केल्लें आसा नंतर कमिशन म्हणून काम केल्लें आसा आज सभापती काम केला जर म्हजी आवश्यकता जर वेगवेगळ्या ठिकाणी आवश्यक आसा त्या वाचेर जे पक्षा संघटनेच्या पक्षांचो निर्णय घेता असा त्या निर्णयाचेर. ओके थँक्यू.